तर हो जो आन्सर दिल्लो आसा खाजन शेतीचेर की आमी पेडी सीड्स दिता फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आन्सर खाजन लँड जो कॉलिंग एटेन्शन घातला हेज्या बाबतींत कांयच म्हाका तर दिसना. त्या कॉलिंग एटेन्शनान कितें आसा की खाजन शेती आमी कशी रिवायव करतली. म्हाजें एक रेजोल्युशन आसलें ह्याच विधानसभेन आमी मांडलेलें आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान ताका जाप दिल्ली की आमी पॅकेज मागतले म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन डबल इंजीन सरकार जो आसा बीजेपीचो ताका पॅकेज मागतली. आनी काल बजट जालें युनियन बजट जालें त्या बजटान कांयच ना स्पिकर सर. हांव हो जो आन्सर एक्सपर्ट कमिटी कितली वर्सां जाली स्पिकर सर एक्सपर्ट कमिटी येता म्हणटा अजून पर्यंत खंयचीच एक्सपर्ट कमिटी येना. आनी खाजन लँड जे आसा हें रिवायवल आतां जायना स्पिकर सर, नाल्यार घरां पासून बुडटलीं, लोकांची घरां बुडटलीं. आतां आमच्या मतदारसंघांत सेम सिच्युएशन आसा. आमी कितलेशे फावटी ऑफला धोमजा कावजा हांगा बांद जावपाक जाय, एक्सटर्नल जे बांद आसा ते जावपाक जाय. हांवें मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट कितलेच फावटी केल्ली आसा. 20 तो मिनिस्टर म्हणटा आपणाक फक्त 20 करोड येता वर्साक आनी 20 करोडान कांय जायना. 42 करोडाचो इस्टिमेट पयलूचो म्हणजे गेले ते 2 वर्सां पयलूचो 42 करोडाचो इस्टिमेट. आतां तो वाडटलो स्पिकर सर, कित्याक मागीर ते जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते पासून टेंडर घेवपाक रेडी आसना म्हणजे वर्क ऑर्डर घेवपाक. सो आतां स्पिकर सर हितून जो हो हें केल्लें आसा तो सांगता पाग्यार घातलेल्या भशेन व्हडले पाग्यार घातला आनी ते सोडला, वाऱ्यार सोडला. असले समज स्पिकर सर हो आन्सर इट इज नॉट करेक्ट. हांगा कितें तरी ठोस आमकां उपाय जाय की खाजन शेती बाबतींत सरकार खरेंच सारको आसा म्हटल्यार तांकां खरेंच सरकाराक आपुलकी आसा आनी शेतकारांक खंय ना खंय आमी रिवायवल हाडपाक शकता काय कितें. कित्याक मिनिस्टराचे गेले ते जापीन आसले की आमी सेंटराक धाडलेले आसा, ऑलरेडी धाडला. हांव म्हणटा की मिनिस्टरान धाडला, सारकें मिनिस्टर धाडला तुमी वयर धाडला, वयलो सरकार तुमकां सपोर्ट करिना काय पॅरलायज जाला. आन्सर दिवपाक जाय मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय कित्याक अजून पर्यंत येना. पॅरलायज जाला, कोमान गेला, कितें जाला, खंय पावल्लो आसा काय आमी शेतकारांनी काबार जावपाचे. ऑलरेडी जे आसा म्हटल्यार फंड जो एलोकेट केल्लो आसा तोय कमी जाला. सो स्पिकर सर खाजन शेती कॉलिंग एटेन्शन आसा हो 0 आर मेन्शन आनी कॉलिंग एटेन्शन म्हाका उलोवपाक रायट आसा. स्पिकर सर खूब खुबशे गरजेचे आसा. आमी जेन्ना बांद म्हणटा बांद दुरुस्ती एक जालो, आयकय तर स्पिकर सर, बांद दुरुस्ती एक जालो. दुसरो जो मानशो आसा आतां मानशोची कवडां मोडून वयता आनी कितें वयता तो एक प्रकार जालो. आमी कालचे डिमांडात बसून हांवें मेन्शन केला रेव्हेन्यूच्या की खंय ना खंय आमी त्यो मानशो ज्यो आसा धाडसो घालप म्हणटा पळय म्हटल्यार बंद करप मानशो. त्या पिरियड ऑफ टायम आमी पयलुच्या काळांत करताले आनी आतां ते बंद केला. ऑक्शनींग करता सोडटा आनी मागीर कितें जाता बुडटा म्हणटा. सो शेतकारांक खंय ना खंय रिवायव जावपाक लागून शेतां रोवपाक लागून ती धाडसो घालप म्हणजे बंद करपाचे, कवडां बंद करपाची आनी मागीर खंय ना खंय आमी शेतां रोवपाक मेळटा. हो प्रकार चालू करपाक जाय. आतां एक्सपर्ट कमिटी आमी खूब फावटी आयकता एक्सपर्ट कमिटी ऑलरेडी जो ट्रेडिशनल मेथड्स आसा हे ऑलरेडी आसा स्पिकर सर. हे आसा तेच मेथड्स घेवन आमी काम करपाक जाय. आनी पयलू म्हणजे आमकां एश्युरन्स सीएमा कडल्यानूच जाय की आयज आमी सेंटर गव्हर्मेंट समज दिना ना स्टेट गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें फेसिलिटी मेळटली. आयज जाय स्पिकर सर, डेट जाय, टायम जाय. कित्याक 2 वर्सां जालीं आमी ह्या खाजन शेतीचेर उलयत आसा रिवायवल ऑफ खाजन अजून पर्यंत जायना. सो सीएमान डेट आनी टायम दिवचो केन्ना पर्यंत जातलें तें. आनी मेन म्हटल्यार ते ऑफला धोमजा कावजा हो आमचो जो आसा कुमारजो एकू लागता, राजेश आसा तेका लागता खरें म्हटल्यार. मात आमची जी शेतां आसा ती आख्खी वयता.